सर्वेस्वर तुमचे सोबे असो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. शास्त्र्यां भितरलो एकलो आपले सवाल सोमा म्हूण दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो, तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण? जेजू ताका जाप दिवन सांगा लागलो, एक मनीस जेरुसलेमांतावन येरिकोक देंवन वेताना सोराच्या हातान सांपडलो. तांणी ताचे सगळे नागायले, ताका मारन गायी केले आनी अर्दो जीव करून ताका सोडून गेले. अशी आसता एक याजक तेच वाटेन देंवन वेतालो. ताका पळोवन तो वाटेचे दुसरे बगलेन चलतेच रावलो. तेच परी एक लेवीत थंय पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे बगलेन सरलो. शेकी ते वाटेन वेतलो एक सामारियाकार ताचे सरशीन पावलो आनी ताका पळोवन सुरसुरलो. लागीं सरन ताच्या गायांक तेल आनी वायन वतून ताणें तें बांदलें. उपरांत ताका आपल्या जानवराचेर बसोवन एक छत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली. दुसरे दिसा छत्राच्या मालकाक रुपयाची 2 नाणीं दिवन ताणें म्हळें, हाची जतन घे आनी कितें सडीत तूं करसिताय तें पाटी येताना तुका हांव फारीक करतां. ह्या तेगा भितर सोरांच्या हातान सांपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता? शास्त्र्यान जाप दिली, ताची दया केली तो. तवळ जेजून ताका सांगलें, वच आनी तुय तशेंच कर. देवाचे उतर हे वखाणी तुका क्रिस्ता. बाळका जेजू थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आसलो एक काळ तो ल्हान कोलवाच्या घरांत संतोशान जियेताली. सगळ्या एकाच कुडांत न्हिदताली. व्हडली एक मांद्री आनी सगळ्यांक एकूच वोल. मध्यान रात जाली म्हणटना एकल्या सोपाय आनी एकल्याच्या मांड्या वयर, एकल्याचो मांडो आनी एकल्याच्या आंगा वयर एकलो दक्षिणेक लोळोन गेलो तर आनी एक उत्तरेक लोळोन येताली. पूण सकाळी इल्लेशें येव जालें म्हणटा आसतना थंयसर एका वलीक झगडें. एकलो एका पोंताची एका वलीचें पोंत व्हरतना आनी एकलो आनी एका ह्या वलीचें आनी एक पोंत व्हरतालो. पूण मदें आसलो सुसेगाद घर येतालो तो सेफ. वय मोगाच्यानो आसलो एक काळ रजा आयली म्हणटा आसतना भुरग्यांक खंय नातली माझ्या संतोष आबागेरेचें, व्हडले मागेरेचें, मौशेगेरेचें, बाप्पूगेरेचें सगळ्यांनी इसाचें आसलें. पुता तूं आबागेर गेलें गे, कसो आसा आब, इसारला म्हूण सांग. वय मोगाच्यानो पूण आतां कितें जालां? कितलीं वर्सां जाल्यां शेजारचीं कोण आसत म्हणून आमकां गोत्तू ना. 2-3 माळयांचें घर, थंयसर 20-25 रुमां आसचीं, फकत 2 वा 3 आनी तांकां पळोवंक 3 वा 4 पेटी. आनी गेटी वयर थंयसर एक बोर्ड आसा, बिवेर ऑफ डॉग्स, नाय गाडीवे एच्चरिके. तांकां सांगा दिवचो त्याच पेट्यांनी. वय मोग आसलो एक काळ, कितली पुरासां जावं दी, कितलो वेळ जावं दी, आवयच्या हातांतलें जेवण जेवचें म्हळ्यार खंय नातली कोशी. तिणें रांदिल्लें ती चटणी जावं दी, वा लोणचें जावं दी, सार जावं दी, मांस जावं दी, आनी तें जावन आसलें बेस्ट. खंयच्या रेस्टॉरंटाक तसलें जेवण तयार करूंक जायनातलें. पूण आतां इल्लो वेळ जालेंच, तुवें रांदिल्लें तूंच जेव, म्हाका वेळ जाता म्हणून जायतीं हॉटलाक वचून जेवणी आसात. आनी तरणाटी जोडी जाल्यार तांकां वेळ ना आनी तांकां सारकें रांदूंक कळना.
एक पटी रांदिल्लें तशेंच रांदिचें तर ती रेसिपी दुसरीच जाता. तशें सांज जाल्ली म्हणटा आसतना मेरावानी गेल्ले बरी बायल घोव भुरगीं सगळां रेस्टॉरंटाक येतात. वय आसलो एक काळ मोगाच्यानो आज वापरली वस्त फाल्यां परवां हप्तो म्हयने वर्सां जालीं तीच वापरतलीं कित्याक थंयसर आमकां रिपेर करूंक जातालें. पूण आतां यूज एंड थ्रो. आज वापरली वस्त फाल्यां नाका. मार्केटीन कितें लेटेस्ट आयलां तें आमकां जाय. तशेंच जालां आमचो आज संबंद मनशा संबंद. वांजेल म्हणटा मोगाच्या न्हू आमी हेरांचो मोग करूंक जाय. आयकोंक बारीक कशी जाता आमी हेरांचो मोग करूंक जाय तें आमकां न्हय तें हेरांक तुमी हेरांचो मोग करूंक जाय म्हणून जायते पटी आमी चिंताव. जर तर आमी देवाच्या उतरा प्रकारे चल्ल्या खंडीत जावन हो मोग न्ही जाता. हो फटकिरो मोग न्हय. आज पेल्याच्या मोगांची अशी सुटक्याच्या वाटेन चडशी म्हणलो आयचो हो विशय आमच्या जिवितांत कोरो जाता आनी जायत्यांनी हो नीज म्हूण दाखयला. केरळाचो बिस्प जेकब मोरिकन हाणें आपणाची किडनी दान करणं हे नीज जाता म्हणून सांगून दिला मोगाच्या न्हू. बिस्प जेकब मोरिकन देवाच्या उतरान आनी मोगान प्रेरीत जावन 2016 जुनाच्या 1 तारखेर ताणें आपणाची किडनी एका हिंदू भावाक दान केली. 30 वर्सांचो सूरज एका दुबळ्या हिंदू कुटुंबांत हांव आयिल्लो. तो आपल्या पती आनी आवय सांगाता जियेतालो. 2014 इसवेंत एका विकाळ जीवदाळेन ताका सापडले वरी ताची दोनी किडनी फेल जाली आनी 2016 वर्स पापा साहेबान दयाळाचें वर्स म्हूण पासरिल्ल्यान ह्या वर्सा ह्या बिस्पान कितें तरी एक दयाळाची करणी करी जाय म्हूण एक गट निर्धार घेतलो आनी आपणाची किडनी तो दान करतलो आनी कोणाक चड गरज आसा जातकात पळयनासतना कोणाक गरज आसा म्हणून ताणें आपणाची किडनी दान केली. वैमोगाच्या 2009 इसवेंत बाप चेरामेल हाणें पयले आपणाची किडनी दान केली एका हिंदू भावा खातीर आनी ही किडनी दान केल्या उपरांत ताणें एक किडनी दान कोर्सो संस्थो स्थापलो आनी हाचे मुखांत जायते प्रेरीत जाले आनी आज म्हणसर सेंबरा वयर लोकांनी तांची किडनी दान केल्या आनी तांचे पैकी सबाज जण जावन आसात याजाक आनी धर्म भयणी. वैमोगाच्यान ही सगळी देवाच्या मोगान प्रेरीत जाल्ली न्हय गी. वयर दिली दृश्टांतां मोग विंसोन म्हणल्यार आमकां समजता. तांकां कोणेंच बळ करिनासतना स्वखुशेन देवाच्या मोगान बरोवन तांणी विंसोन केल्या. आयच्या शुभ वार्तेंत आमी आयकलें बऱ्या समार्या घराची ओपार. थंयसर त्या वाटसुऱ्याक सोरांनी मारले आनी जें कितें ताचें तें आसलें सगळें वेलें आनी थंयसर ते एक जण थंयसर पाशार जाले. याजाक आनी लेवीत आनी बऱ्या समार्या घार आनी दोगांनी कितेंच गन्य करिनासतना ते तांच्याच वाटेन सोलोन गेले. पूण तिसऱ्यान थंयसर विंसवून केली. तो सुरसुरता मात्र न्हय तो एक मेट मुखार काडटा. ताचें तें आसलें थेल आनी वायन कान ताचे गायी बांदता. ताका चिंतूंक वेळ नातलो थंयसर तक्षण तो विंसवून करता. मोगाच्यान ह्या समार्या घरा थंयसर जायते पंतवन आसले थंयसर सुलाभ नातले. वांजेल म्हणटा सोरांनी ताका मारलो म्हणटसर ती वाट सोरांनी बरोवन आसली आनी थंयसर ताका डेंजर आसलें आपाय आसलें. पूण खंयच्याकच तो लेखी ना. तो मुखार सरता. तो एक बरी विंसवण करता. दुसरें पंतव जावन आसा ताका थंयसर खर्च आसलो. त्या वाटसुऱ्याक थंयसर गाय जाल्ले आनी हो तेल आनी वायन घेवन ताचे गायी बांदता. मात्र न्हय ताचें तें आसलें ते खात्या वयर तो ताका छत्राक व्हरता आनी ताचो वेळ ह्या मनशा खातीर वापरता.
मात मोगाच्यान दुसरे दीस परत येता आनी म्हणटा दोन रुपयाची नाणी दिता आनी म्हणटा जर कितें तूं ह्या मनशा खातीर तूं आनीक करसिताय म्हाका सांग परत हांव तुका फारीक करतलो. वय आमी हांगासर आयल्या आमी जायते दान करता आमचे ते पयशे आसात पूण हेरां खातीर कितलो आमी वेळ विबाडता. आमच्या बंतोनी जायती पिडेस्त आसात प्रायवंत आसात तांचे खातीर कितलो वेळ आमी करचिता. आमची आवय बापूय जावं पुरो ती आज आश्रयांत आसात तांचे खातीर वेळ कितलो आमी वेळ वापरता. वय मगाच्यान आमी आमकांच विचारूंक जायले हे एक प्रश्न. आनी मगाच्यान तिसरें जावन आसा हो समार्यागार कितेंच इनाम अपेक्षे नासतना सेवा करता. समार्यागार आनी जुदेवा मदीं थंयसर जायतो फरक आसलो. समार्यागार जर तेका बांयचें उदक पियेताली तर जुदेवा त्या बांयचें उदक पडनातली. जर ते एका वाटेन ती सोलोन येताली तर जुदेवा आनी एक वाट धरताली आनी चीड दितन ह्या मनशां पळयताली. आनी ह्या वेळा जुदेव ह्या समार्यागाराक मेळटा ताची सेवा करता. फाल्यां कितें जायत म्हूण तो चिंतिना तो बरो जावन तुवें म्हाका बरें केल्ल्याक आसपते केल्ल्याक तुजो उपकार चलो म्हणत गी वा ताच्या तोंडार शिंपी उडयत गी म्हणलें कितेंच चिंतना मोगाच्या न्हू बगार हो एक विंसोन करता ताची सेवा करता. आमचे मदें कितलीं जाणां ह्या बऱ्या समार्यागारा बरीं इनाम नासतना हेरांची सेवा करूंक तयार आसा. जावं पुरो जायते फावटी एक्सिडेंट जाता. वय आजचें फॅशन जालां. एक्सिडेंट जाले तक्षण आमी फोटो काडली आनी वॉट्सॅपार थंयसर आमी धाडले. पूण ह्या समार्यागारा बरीं आमी मुखार वचून एक मेट मुखार घेवन हेरांक कुमो करूंक तयार आसा गी. वय पयल्या वाचपांत दाविदाक सावलाचो जीव काडूंक संदर्भ आसलो पूण हो एक विंसोन करता. देवान मागलेल्या मनशाचो जीव काडचो ना ताचेर हात उबारचो ना म्हणून एक दृढ निर्धार करता. फकत ताच्या दगल्याचो एक कुडको खान ताका दाखयता. वय म्हाका तुजो जीव काडूंक संदर्भ आसलो हांवें तशें करूंक ना. एक बरी विंसोन केली म्हणून थंयचो तो दाखयता. वय मोगाच्यान जेजून आमकां हेरांचो मोग करूंक आपयला आनी एक व्हरतो उपादेश हेरांचो मोग केल्या वरी आमी कितें जोडटा म्हणून देवाचें उतर सांगता. हेरांचो मोग केल्या वरी आमी देवा खाल जाता म्हणून हेब्रांव बरयल्या पत्रांत सांगता. हेब्रांव बरयल्या पत्रांत अध्याय 5 अवसर 9 म्हणटा ताचें उतर पाळटल्या समेस्तांक सस्नेचें जिवीत मेळटलें. आनी की जायतें थंयसर बरेंपण दाखयलां. जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 2 अवसर 10 म्हणटा आपल्या भावाचो मोग करता तो उजवाडांत रावता. आपूण दांटोन पडत म्हणलें ताका भिरांत ना. आनी आमकां हर एकल्यांक हो उजवाड मेळ्ळा मोगाच्या न्हू. जर तर आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चल्ल्या तर आमी काळोखांत चलची मनशां जावन आसात. वय काळोख गत आमकां आमचें पयन मुखार सरूंक आमकां सोडिना. आमी आपटोन पडटा पूण उजवाडाची मनशां जावच्याक देव आपोवणें दिता. आनी दुसरें जावन आसा आमी एकामेकाचो मोग केल्ल्यांत तुमी देवाचे जेजूचे शिस जातेल्यात म्हणून जुवांचो वांजेल अध्याय 13 अवसर 30 आनी 5 आमकां सांगता. व शुभ परगट करचें काम फकत ह्या जागांचे वा धार्मिकांचे न्ही आमकां आमचे हर एकल्यांचे जावन आसा. आमचे हर एकल्यांची जबाबदारी जावन आसा. फकत उतरांनी न्ही बागार करण्यांनी आनी करण्यांनी केल्ली आमी आमच्या करण्यांनी दाखयल्ली देवाचें काम आनी की चड बोळ जाता आनी ताका चड जडाय आसा मोगाच्या न्हू. आनी तिसरें जावन आसा भियातावन सुटका मेळटा हेरांचो मोग केल्ल्या वरी. जुवांचें पत्र पयलें पत्र अध्याय 4 अवसर 18 सांगता मोग आसलेले कडेन भिरांत ना संपूर्ण मोग बें दांडयता. मोगाच्या बिया वरवीं आमचें जिवीत देसवाड जाता. आमच्या जिवितांत बरेंपण मेळना. बऱ्या वरवीं सारचें जिवीत दोनीनी पांय
दवरले बरी आमी पडटा उगी वा वाचता उगी म्हणले सदांच आमकां बे आसता आनी जायते फावटी हेरां आमचो मोग करता उगी म्हणले आमकां बे आसता पूण जर तर आमी पयले हेरांचो मोग केल्यार हे बे आमकां आसचें ना एक रयत आसलो हर एक वर्सा ताका बेस्ट फार्मर म्हणलो एक अवॉर्ड मेळटालो तो इनाम जडटालो एक वर्सा प्रत्येक ताची इंटरव्यू घेवंक आयिल्ले आनी ह्या रयता थंय कितेंगी विचित्र आसा म्हणून तांकां कळ्ळें जायते सवाल केल्या उपरांत आनी विचारताना तांकां कळ्ळें हो रयत आपल्या भाताचें बी हेरांक तो वांटून दितालो आनी पत्रकारान विचारलें हें कशें साध्य तुवें हेरांक दिल्ले वरवीं आनी येवच्या वर्सा वा गेल्या त्या आनी मुखल्या वर्सांनी तुका तुज्या मुखार ते कॉम्पिटिशनाक रावतले अशें कशें बरें न्ही म्हणालो देखून हो रयत म्हणालो हांवें हें केल्ल्या वरवीं म्हाका जायतें बरेंपण आसा हांवें म्हजें बरें बी हेरांक दिल्ले वरवीं थंयसर बरेंपण आसा कशें हेरांनी सुमाऱ्याचें बी तांच्या गाद्यांत ओंपलें तर आनी तें पिकोवन मागीर ताची फोल तें पाड बी म्हज्या गाद्यांत पडलें तर म्हजें सुमाऱ्याचें जाता पूण हांवें बरें दिल्ले वरवीं ती बरें ओंपतात आनी म्हज्या गाद्यांत ती थंयसर बरें जाता जर तो सुकोवन म्हज्या गाद्याक तांचें बी पडलें तर तें सुमाऱ्याचें जायना बागार बरेंच मेळटा वय मोगाच्यान क्रिस्ती जिवीत अशेंच जावंक जाय आमी हेरांचो मोग करूंक एक विंसन करता आनी आमी हेरांक मोग कितें म्हणलें शिकयता केन्ना आमी हेरांच्या जिवितांत प्रभाव घालता तेन्ना आमचें मोल चडटा आमकां गौरव मेळटा आनी हेंच आयच्या दिसा ह्या नोवेनाच्या वेळा जेजू आमकां शिकयता जर तर तूं मोगांची अशी तूं सुटकेच्या मेटांनी चलताय वय मोगाच्यान आमकां हर एकल्याक तिजून दिवचो उलो जावन आसा वस आमी हेरांचो मोग करून सदांच ताच्या वाटेन चलच्याक जाय जाल्यार करपा तसो जेजू बाळक जेजू आमकां फावो करून दी आनी आमचें जिवीत आशिर्वादीत करून दी म्हणून ह्या मिसा वेळेर मागया आमीन.